शुभ वार्ता John 14, 7-14. त्यावेळी जेजून आपल्याशी सांग म्हळे, तुम्ही म्हाका वळखतात देखून म्हज्या बापाकी तुम्ही वळखतात. पूण ह्या फुडार ताका तुम्ही वळखतात आनी ताका तुम्ही पळयला. तवळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळे, सौम्या, आमकां बापाक दाखय, तितल्यार तेंच आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा, इतलो काळ हांव तुमचे सांगाता आसुनी हांव कोण म्हूण तुका सत म्हणूंक ना मू? जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. तशें आसता आमकां बापाक दाखय म्हूण तुज्यान कशें म्हणयेत. बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा हें तूं सत मानिनाय? हांव तुमचे लागीं उलयतां ती उतरां म्हजेस्तकीच हांव उलयना. बापूच म्हजे सवें रावोन आपली कामां चलयता. हांव बापा सवें आसा म्हणून हांव सांगतां तें तुमी सत माना. नाई जाल्यार हीं कामां पळोवन कुणी सत माना. सतत हांव तुमकां सांगतां, जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करतां ती कामां करतलो. तितलेंच न्ही, ताच्याकी वर्ती कामां करतलो, कित्याक हांव बापा सशी वेतां, बापाची महिमा पुता मारिफात परगट जावच्याक. म्हजे नांवी तुमी कितें विवरल्यारी हांव तें तुमकां दितलो. तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. नियाळ, जेजूच्या मिसावाची गुंडाय आनी रुंदाय फिलिपाच्या आमकां बाप दाखय म्हणले विनतेंत बाप जावन फावो जाता. बाप पातावन आयिल्ल्या आनी बापानच धाडलेल्या पुता शिवाय कोणीय बापाक पळोवंक नेना. ताका मेळना आनी तो वळखना. फिलिपान आमकां बाप दाखय म्हणटना जेजू आपले मिसावच अदृश्य देवाक उगडापी करचे म्हणले लिसावन दिता.